बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू वर्ते आराधन विशेश आराधनान ह्या वेळार सगळ्या भुरग्यां खातीर आज हांवें मागया. हालेलुया, हालेलुया, व्हडल्या हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. Baruch chapter 4 verse 21 उतार आमकां म्हणटा की म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया. हालेलुया. फर्स्ट स्टेप आज देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतले निवारतलो. हालेलुया. आज कितली भुरगीं आज वायट वाटे पडटा ते आसात. ह्या ड्रग्साक जावं संवसाराच्या नाना रितीच्या संवयेक बली जाला. आज ह्या हॉलांत आमी येवकरिस्तान जेजू आराधन करता आसतना हांवें तुमकां व्हडो सांगलें सुरवेरच एकूटाम 1.5 वर्सां पयले म्हणा लागले की म्हजो घोव बेबद्यापणांत आसलो, म्हजो पूत ड्रॅगेडीक आसलो, आनी एक पूत वाट चुकोवन गेल्लो, सारकें कॉलेजीक वचनातलो, फेल जालो. हांवें 3 जावन 4 येवकरिस्तांतल्या आराधनांत एकच मागोवंक सुरू केलें. दंतच्या कृत्यान आविस्वर 4 वळी 12 म्हणटा की मनशा कुळाचे सुटकेचे आनी सोडवणेचे एक नांव ते जेजू, जेजू, जेजू. परतून म्हणटा Acts of Apostle chapter 16 verse 31 धर्मच्या कृत्यांत आविस्वर 16 वळी 30 आनी 1 म्हणटा की आज तूं एकलो त्या सुम्या उलो मारताय जाल्यार सगळे तुजे कुटाम बरे भलायकेन भरतले. आज तूं एकलो सुम्या उलो मारताय जाल्यार सगळे तुजे कुटाम आशिर्वादीत जातले. आज तूं एकलो सुम्याक उलो मारताय जाल्यार सगळे तुजे कुटाम सुम्या लागीं येतले. ह्या भयणीन एकच मागूंक सुरू केलें, दिमिगान एक वोर एक उतर मागूंक सुरू केलें, सुम्या येवकरिस्तांतले जेजू हांव आनी म्हजें कुटाम तुका आराधन करता. कुटाम ना, घोव एक सायडीर, एक पूत एक सायडीर, आनी एक पूत आनी एक सायडीर, तेका जाणां 3 सायडीर. ही भयण म्हणटा की हांव आनी म्हजें कुटाम येवकरिस्तांतले जेजू आराधन करता. एक वर तिणें एकच मागचें, दुसरें कांय मागना. ती दोळ्यांतल्या दुकां भरून आसा. आज तुमच्या कितल्या भाव-भयणीच्या दोळ्यांतल्या दुकां भरते आसात. कश्ट आमच्या जिवितांत सोडून सोडून येते आसा. असमाधान हर एक दीस आमकां त्रास दिते आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू उडास दवरा, संवसाराक कोणी समाधान ना, सगळे आज कश्टांत आसा. हालेलुया. वयना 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 कोणी समाधान ना. त्या खातीर जेजू पयलेच कळीत आसलें. मात्या प्रमाणे शिकवता आमी 11 वळी 28 म्हणटा की कश्टांतल्यान न्हू तुमी म्हजे सरशिण्या. जेजू पयलेच कळीत आसा संवसारांत कश्ट आसाच म्हूण. हालेलुया, हालेलुया. एकच आमी हर एका वेळार ह्या कुर्साच्या सावळेंत रावचें, येवकरिस्त जेजूच्या जेजू थंय आमी बळवंत जावन रावल्या वेळार आयिल्ले कश्ट आमकां सोडून वेता. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यो 3 म्हयने ह्या भयणीन एकच उतार म्हणलें की हांव आनी म्हजें कुटाम येवकरिस्तांतल्या जेजूक आराधना करता. 3 म्हयने. ती म्हणटा की ह्या 3 म्हयन्यांत म्हजें सगळें कुटाम जेजू लागीं आयलें. हालेलुया. म्हज्या गांवान सोरो सोडलो, म्हज्या पुतान ड्रग्स सोडले, म्हजे म्हजो पूत आनी म्हजो घोव दोगीय जाण परगांवांत वचून देवान तांकां विजा दिली. मात्र न्ही म्हजो पूत धाकटो निमाणो पूत आतां कंटिन्यू कॉलेज वता. सगळे कुटाम सोम्यान परिवर्तन केलें. हालेलुया, व्हडल्यान हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आज आमच्या तोंडांतले उतार बायल सरचे उतार आज येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या कानाक पडटाले. कित्याक म्हणटा की उतार बारूक चॅप्टर 4 वर्स 21 उतार म्हणटा की जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो तुमकां निवारतलो. आज तरणाट्यांनो, भुरग्यांनो, वडिलांनो ह्या हॉलांत आमी येवकरिस्ताच्या आराधनान भाग घेता आसतना एक दैवीक सकत अनुभव करूंक शकता आज. त्या खातीर एक घडी आमच्या दोळे धांपया, एक घडी दोळे धांपया. हात आमचो काळजार दवरया, हात आमचो काळजार दवरया, दोळे धांपया आनी मागया एक घडी, सम्या म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता. म्हजे भितर कितें अस्कत काय आसा, कितें उणेपण आसा, हें सगळें हांव तुज्या हातांत समर्पिता. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू, तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. आज कितली भाव भयणी आवय बापायच्या दोळ्यांतल्या दुकां गळयता आसा जावं फ्रो. एक घडी उडास करया. तुझ्या आवय बापायक तुवें समाधानान दवरलाय की? वडिलांनो, तुमच्या भुरग्यां खातीर आज मागता आसतना फर्स्ट पावंडो तुमच्या जिविताचो जावन आसा. तुज्या माय मामाच्या दोळ्यांत तुवें दुकां गळयलाय की? आज तुजी भुरगीं तुज्या दोळ्यांत दुकां गळयते आसात की? आज तुमीच तुमच्या आवय बापायच्या दोळ्यांत दुकां गळयलात की? आज तुमच्या तरणाट्या खातीर भुरग्यां खातीर मागता आसतना पयलो पावंडो आज तुमी उडास दवरा, उडास दवरा, उडास दवरा. आवय बापायच्या वच आस्ती खातीर वर्सान वर्सां कोर्टान केस कान आज आवय बापूय आनी खंयच्या सुवातेर आसात की? त्याच आवय बापाय केंटे आसात की? त्या आवय बापाय दुखयते आसात की? तुवें तुजी आस्त पुरा पुताक दिलाय, धुवेक दिलाय. आज तुजी गत पळय म्हणून जायते केंटाय की? जांफ्रो ती कितें अस्गत जाला, ती खंय सुकला जांफ्रो. आज केंडी नाकात, केंडी नाकात. एकडी दोळ्यात आमची आमची आज केंडी नाकात. आज येवकरिस्तांतले जेजूच्या मुखार आमी ह्या सोद येता आसतना पयले तुजी मागणी, तुजी काणीक, तुजी विनवण्यो ह्या पवित्र सक्रामेंतांत जेजू मुखार हाडटा आसतना पयले राजी जा. म्हळ्यार पाताक सोड, म्हळ्यार दुस्मानकाय सोड, म्हळ्यार वायट सोड सोड. देवसार केदाळाय बरें करिना. देवसार सद्दां आमच्या दोळ्यांत दुकां गळे शिता. तुज्या मोगाचें उडास दवरा, आज उडास दवरा. एक कडेन आमच्या दोळे धांपया, एक कडेन दोळे धांपया. आज आमी रडटाव, आमी रडटाव. कित्याक रडटाव? एक कडेन उडास करया. आमी खंय सांपडला आनी कित्याक बिदिसपणांत आमी सांपडना सावगी, त्याच बंदखणी आमी सांपडना सावगी. आज आवय बापूय एक सुरीत घरांत आसात की आमी आमचे ताकस गमतेर आसावगी. आज तुज्या घरांत ती आवय बापूय तुका आज एक जडाय जावन आसा की? तशें करिनाका, तशें करिनाका. आवय बापूय तुज्या जिवितांत आशिर्वादाची जावन आसात ती. उतार प्रायर ती पावला जांफ्रो, आज ती हांतुळणार आसा जांफ्रो, जांफ्रो. आज तांचे कुडीचे विश्व अस्कत जाला जांफ्रो, उलयल्ले उलयता आसा जांफ्रो, जांफ्रो. आज ती तुका जाडाय जाता जांफ्रो, जराय तूं जाडाय म्हूण घेनाका, आशिर्वादा म्हूण घे, आशिर्वादा म्हूण घे. आज तोच जेजू वरत्या बेसांवांनी तुज्या भुरग्यांक तो भरतलो. एक आवय बापूय उतर प्रायची तुमच्या घरांत आज आसा जाला तांची नात्रां म्हळ्यार तुमची भुरगीं ती आशिर्वादी जाताली. तुजी माय आनी माव ती जाडाय न्हय, ती एक आशिर्वादा म्हणून चिंतून घे. त्या आज देवसरा विंगड विंगड रितीन जबरदस्तेन आमकां सांपडयला, जबरदस्तेन आमकां सांपडयला. त्या जबरदस्तेन त्या दुस्मानाच्या हातांतलो जेजू सोडूंक ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें येते आसा. त्या आमची काळजां आमी तयार करया एक घडीभर, एक घडीभर म्हज्या मोगाचें. फर्स्ट दुस्मान दुस्मानकायचे सांकळ तुटोन वचचें तर मागया. आज हर एक बॉन्डेज खातीर मागतले आमी, हर एक सांकळ तुटोन वचचें तर मागतले आमी. त्या खातीर आज तोंड उक्तें करून मागा, मागा, मागा. कित्याक जोशवा आनी ताचें कुटुंब जोशवा म्हणटा की तुमी पारख्या देवाक आराधन केल्ल्या त्या देवाक तोंड पयस या. हांव आनी म्हजें कुटुंब एकच निसा देवाक आराधन करता. तो देव मात्र आज आमकां सुटका आनी सोडवण लाभोवंक शकता. खंयचो देव, खंयच्या देवाक आज आमी आराधन करता? राग, द्वेश, बेबद्यापण, अनिस्काळपण, मोसोर, हागे, साडयो, एकामेक निंदा करची, एकामेक सकयल घालचे, जांफर नाड, नाडीची पदव्यो. आज एक घडी आमची दोळे धांपया आनी मागया. सर्पदोशा बोलमे विचारूंक वयचे, कोणा कडेन विचारूंक वयचे, म्हज्या जाग्यार कितें आसा, म्हज्या जाग्यार बरकत ना. आज तुजी भूंय ती देवान दिल्ली. सर्ग आनी संवसार आसता देवा मुखार एक दिवड, एक लिंबो, एक वस्त कांयच करूंक शकना. आज सुटकेचो दीस जावन आसा. हांगा 8 कुटुंबां आसा. हर एक दीस जाग्या खातीर तुमी मागून आसा. तुमचो जागो पडील पडल्या बरी जाला, त्या जाग्यान आशिर्वाद नातल्या बरी जाला. आज येवकरिस्त जेजूले माग, जेजू हांवें भूंय दवर, पांय दवरी भूंय आशिर्वादीत कर. त्या जाग्यार देव आशिर्वादीत करतालो, देव आशिर्वादीत करलो. प्रत्येक 18 जाणां भुरग्यांक काम ना. आज तुमी कुटुंबांत मागूंक आयला, देव तुमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत करतलो. 14 जाणां सैरिके भितर मागून आयला, देव तुमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत करतलो. आज काळजां आमची उक्ते करया. पयल्यान पयले आमी समर्पीत करया आमचें जिवीत जेजूच्या मुखार. आमची काळजां मनां उक्ते करया. सगळी आमी दिमी घालया. येवक्रिस्तांतल्या जेजूक आमी ह्या आल्तरेर स्वागत करया. हे वर्ते अचाप ह्या सुवातेर आज घडटले. म्हज्या मोगाच्यानो येवक्रिस्त सगळं तुमकां स्पर्श करतले ह्या वेळा. त्या खातीर म्हणा जेजू मोगाळा, कित्याक देव आमचो मोगाळ, देव आमचो काकुळदार. आमी चिंतल्या बरी, आमी केल्ल्या बरी आमच्याले तो वेव्हार करिना. जावं आमी आतांय आराधन करनी बोलम्या लागीं वेता की आज आमचो देव तसो न्ही. आमची काळजां मनां तो मोवाळायतलो आनी नव्या शक्तेन तो भरतलो. जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू दयाळा, आराधन आराधन तुका. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा, आराधन तुका, आराधन तुका. जेजू दयाळा, आराधन तुका. दयाळ जेजू आराधन करया, आराधन तुका. दोन्ही हात वयर वडतळा म्हणा, वडतळा म्हणा, दोन्ही हात वयर वर सांगा जेजूक आराधन, आराधन, आराधन. जेजू दयाळा, आराधन तुका एकला कस आराधन, जेजू दयाळा, आराधन, जेजू दयाळा, आराधन. कृपे सागोरा, आराधन तुका, कृपे सागोरा, आराधन तुका. सौम्या जेजू, सौम्या जेजू, सौम्या जेजू, सौम्या जेजू, सौम्या जेजू, सौम्या जेजू. गुंडाय तावन हांव तुका उलो मारता, गुंडाय तावन हांव तुका उलो, गुंडाय तावन हांव तुका उलो मारता, गुंडाय तावन हांव तुका, गुंडाय तावन हांव तुका उलो मारता. गुंडाय तावन हांव तुका. येवक्रिस्तांतल्या जेजू, येवक्रिस्तांतल्या जेजू, जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो आमकां निवार, आमकां निवार, आमकां निवार. हालेलुया, हालेलुया. जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो आमकां निवार, आमकां निवार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे आमी उबा रावया म्हज्या मोगाच्यांनो. किर्तनात अविस्वर 50 आणि 5 वळी 22 म्हणटा. सगळे आमी उबा रावया. Psalm chapter 55 verse 22. किर्तन अविस्वर 50 आणि 5 वळी 22 आमकां म्हणटा की तुजे ओजे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंड दिवचो ना. तुमचे ओजे सुम्याचे सोडया, आमच्या जण एकल्याचे ओजे येवक्रिस्तान जेजूच्या दान सोडया. कित्याक आमकां कितें ओजे आसा त्या सुम्याक कळीत आसा. खंयच्या समस्ये सांपडल्या ते जेजू कळीत आसा. खंयच्या बंदखणी सांपडल्या ते जेजू कळीत आसा. आज म्हज्या मोगाच्यांनो जावं आज तुमी समस्ये समस्या घेवन ह्या सुवातेर आयल्यात. कोणी आज खाली हातान वचूंक जायना. त्या खातीर आमी उसारया, उसारया, दोनी हात वयर बारया आनी उसारया वडतळा. येवक्रिस्तांतल्या जेजू, येवक्रिस्तांतल्या जेजू, वडतळा. येवक्रिस्तांतल्या जेजू, येवक्रिस्तांतल्या जेजू, येवक्रिस्तांतल्या जेजू, येवक्रिस्तांतल्या तुझ्या दैवीक शक्तेन म्हाका भर, तुझ्या दैवी शक्तेन, तुझ्या दैवी शक्तेन म्हाका भर. तुझ्या दैवी हांवें आराधन करच्या जेजू, आमी आराधन करच्या वडतळा. हांवें आराधन करच्या जेजू, हांवें आराधन करच्या, हांवें विस्वास दवरल्या जेजू, हांवें विश्वास हांवें पात्यणी दवरल्या जेजू, हांवें पात्यणी दवरल्या. देवसराक म्हजेर अधिकार ना, देवसराक म्हजेर अधिकार. सांगा वडतळा. देवसराक म्हजेर अधिकार ना, देवसराक म्हजेर अधिकार. देवसराक म्हज्या कुटुंबाचेर अधिकार ना, देवसराक म्हज्या कुटुंबाचेर अधिकार. वडतळा म्हणा. देवसराक म्हज्या कुटुंबाचेर अधिकार ना, देवसराक म्हज्या कुटुंबाचेर, देवसराक म्हज्या जाग्याचेर अधिकार ना, देवसराक म्हज्या जाग्याचेर, देवसराक म्हज्या घराब्याचेर अधिकार ना, देवसराक म्हज्या घराचेर अधिकार, देवसराक म्हज्या भुरग्याचेर अधिकार ना, देवसराक आमच्या भुरग्यांचेर अधिकार, देवसराक म्हज्या पयशाचेर अधिकार हर एकल्यांक एक वाट दाखय. हांव सत वाट आनी जिवीत म्हळाय तुवें, तर आमच्या युवा जणांक आमच्या कुटुंबाच्यांक एक खरी वाट तूं दाखय, एक बरें काम तूं दी, बरो भरवसो तूं दी, बरी वाट तूं दाखय आनी बरें जिवीत तूं दी. Praise you Jesus, thank you Jesus, love you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या राईट डिसिशन म्हणजे सगळं हांगा आसता जाण एकल्या भाव भयणा फावकर सगळ्या बांदगणितान बांदरदान सुटका आनी सडवाण लाबाय देवसराच्या फुलोवण्या कान दिनासतना देवसरा खंयच्या वाटेक त्या जाणां सांपळे नासतना लुकसाणां घालिनासतना येवकरिस्तान जेजू ताका राखून वर सांबाळ वर तुज्या दैवी शक्तीन भर म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया. सगळे बसया म्हज्या मोगाच्या, सगळे बसया. Sirach chapter 3 verse 9, Sirach chapter 3 verse 9. कित्याक बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचे घर थीर करता. बापायचो आशीर्वाद कितें म्हणटा आयका ना, व्हडल्यान म्हणा, बापायचो आशीर्वाद भुरग्याचे घर थीर करता. व्हडल्यान म्हणा, बापायचो आशीर्वाद भुरग्याचे घर थीर करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज सगळ्या बापायनो आज मागा तुमच्या भुरग्यां खातीर. जांफ्रो टेंशनान खंयच्या सवयेक तुमी बरी जाला जांफ्रो जाय ते टेंशन म्हणून आमी सोरोप येता जांफ्रो जांफ्रो मागणें करूं मन ना जांफ्रो हरी कडेन फुरफुरते आसता, रागार आसता, भुरग्यांच्या रागार आसता. जायते पुताचो मोग करूंक जायना, दुयेंसो मात थोड्या फावटी मोग करता. आमच्या मदें कन्फ्युजन आसा. आज सगळ्या बापायां खातीर मागया. थोडे बापूय जायते टेंशनार आसा भुरग्यांच्या विशयान. भुरग्याचो फुडार कितें जाता, मुखार कितें जातालो म्हजो पूत, कितें जातालें म्हजें धूव. तरणाट्यानो तुमच्या बापायक मोग करा आनी प्रत्येक जाण बापायक आड रावा नाकात. आज उतार म्हणटा कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांची बुन्याद थीर करता. सगळे दादले आनी तरणाटे चेडे उबे रावा येवकरिस्तान जेजू मुखार. सगळे दादले एक उबे रावया. तुमच्या खातीर आज विशेश मागणें दवरता मागता आमी. कित्याक म्हणल्यार जेजू तुमकां समाधान दिवं दी, बरी भलायकी दिवं दी. तुमचें मागणें आज तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद थीर करता. तरणाट्यानो तुमी उबे रावा. तरणाट्यानो चेडे चेडे चेड्यानो सगळे उबे रावा. तरणाटे चेडे चरके सगळे उबे रावा. सगळे दादल्यानो सगळे उबे रावा. येवकरिस्तान जेजूचे तुमची दिश्ट कांसया. कित्याक म्हणल्यार विशेश हांव सक्रामेंतार मागून आसता आसतना जायते दादले टेंशन आसा. आमी पळयता खंय गेल्यार दादले जायते टेंशन आसता. कित्याक म्हणल्यार कोणा कडेन सांगचें, कोणा कडेन सांगून भोंवचें कांयच कळना. सगळे भितर तुमी जिरयता आसा. आज येवकरेचो जेजू तुमकां आदार दितालो. तुमच्या मतीन तिराराय, तुमची बेजाराय, तुमची अस्कतकाय, तुमचें टेंशन तो आज पयस करतलो. आनी एक उतार म्हणटा कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता. बापाय न्हू तुमच्या भुरग्यां खातीर ह्या वेळार मागूंक जाय. कितेंय सोडून तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत जाला. तुमी जायते पयशे तुमच्या भुरग्यां खातीर इन्वेस्टमेंट केला, जावं फ्रो पार गांवांत धाडला, तुमच्या भुरग्यांक बरें शिकाप तुमी दिला, जाल्यार तुमची भुरगीं आज तुमकां उपराटे रावला. जांफ्रो जांफ्रो तुमच्या भुरग्यांक तुमकां सोलवणेक आज सोलवणेक घाला. जांफ्रो तुमच्या भुरग्यांनी तुमची तकली आज सकयल घाली शकेला. जांफ्रो जाल्यार भियानाका. येवकरिस्तान तो जेजू परतून तुमकां लजेक पडोवंक दिवचो ना. जफानिया चॅप्टर 3 verse 18 उतार म्हणटा की लजेन तुमची तकली तुमी पोंदाक घालची ना, घालची ना. कित्याक तुमच्या काळजाचे अत्रेकता कळीत आसा. किर्तन 21 उतार 2 म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक तूं जेजू कळीत आसा. एक घडी तुमचे दोळे धांपा, दोळे धांपा, सगळे दोळे धांपा आनी मागा, दोळे धांपून मागा. एक घडी आज साक्रामेंताच्या मुखार उबे रावले. लांब आवक तो जेजू तुमकां फोव करून दी, लांब आवक तो जेजू तुमकां दिवं दी, सगळ्या समस्या तुमकां सुटका लाभोवं दी. तुमचे भितरले पिडा, टेन्शन, ब्लड प्रेशर, जावं डायबिटीस, जावं खंयची पिडा आसा तुमच्या जिवितांत कश्ट जाला ती तुमकां सोडून वचूं दी. तुमच्या काळजाक अनेक तत्रेक आसा. म्हज्या पुतान बऱ्या वाटेर वचूंक जाय, म्हज्या धुव्यान बऱ्या जाग्यार पावोवंक जाय. आज मागता आसतना तुमच्या काळजाचे अत्रेक डिजायर सम्याक कळीत आसा. तुमच्या दोळ्यांत दुकां भरतात. कोणाकी सांगूंक जायना, कोणा कडेन शेअर करूंक जायना, बायलेनी बसून शेअर करूंक जायना, कोणा भुरग्या कडेन बसून शेअर करूंक जायना. जांफ्रो ते टेन्शनान खंय इल्लेशें सोरोप येता. जांफ्रो खंय इल्ले सिगरेट बिडी हे तंबाकून सांपडला. जांफ्रो आज सुम्या सांगा सो मी इतलेंच म्हणटा आसा की पुता हांव पवित्र, तुवें पवित्र जायशें, तुवें पवित्र. एक उतार आज म्हणा, जेजू म्हज्या पुताक आशिर्वादीत कर, म्हज्या धुवेक आशिर्वादीत कर, आमचें घर थीर कर सोम्या. तुमच्या मागण्या जेजू कान दिते आसा, जेजू कान दिते आसा. आज जायत्या दादल्यांच्या काळजांतले अत्रेक जेजू आज भागयता, भागयता. किर्तनान 22 वळी 2 आनी 3 म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागो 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 भागो. तुवें खाली येताना वचूंक नसो. दोनी हात तुमच्या काळजात दवरा. खालत्यापणात तुमी जेजू मुखार उबे रावलात, खालत्यापणात येवकरिस्तांच्या सोम्या मुखार उबे रावलात. जाक्याबाची जिवितान जेजू येवना की पेद्रूच्या उतरा प्रमाणे पेद्रूची सासूमायक बरें करूं ना गी, लाजरसच्या घरा जेजू वचूं ना गी, जायरसच्या उतरा प्रमाणे जायरसच्या घरा जेजू वचूं ना गी, तो जेजू तुमच्या समस्यांत येवचो ना गी, तुमचे कश्ट परिहार करचो ना गी, तुमच्या रिणांत सुटका सोडून लाभोवचो ना गी, तुमचो बिजनेस परतून वयर उबारचो ना गी, तुमच्या भुरग्यांक तो बेसांनी भरचो ना गी. एक घडी त्या जेजूक जालें. दोनी हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे तुमचे धांपा. कितें उसार उसाय काळजात उसार जेजू मुखार. ह्या सगळ्या दादल्यां खातीर विशेश रितीन ह्या वेळार मागतालो. तुमचे मोतींत असे बेजारे पयस वचचे खातीर मागतालो, समाधान मेळचे खातीर मागतालो, अस्कत सुटका मेळचे खातीर मागतालो. खंयचीय संवय आसा ह्या घडये समर्प्य तुज्या भुरग्या खातीर तुज्या तंबाकू सण सोड, तुज्या भुरग्या खातीर तुजो सोरो सण सोड, तुज्या भुरग्या खातीर खंयची वायट संवय सण सोड. कित्याक तूं एक बरो व्यक्ती, बरो व्यक्ती. देवाच्या दोळ्या मुखार तूं एक मोलादीक जावन आसाय. उतार म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत, देवाच्या दोळ्या मुखार तूं एक मोलादीक मोलादीक मोलादीक. त्या खातीर देवान तुका विसरून काडला, देवान फावो ती पतीण बायल दिला आनी तुज्या तुमच्याच रक्ताक संबंद जाल्ली 2 या 3 भुरगीं दिला तुमकां. आज ती भुरगीं डॅडी म्हूण उलोवंक तुका फावो केला देवान. त्या खातीर तुजे दोनी हात काळजा दोन खालत्यापणा उबे रावता आसतना जेजू कितलेच म्हण फर्स्ट पावंडो, जेजू म्हजी काकळूत कर, म्हजेर दया दाखय, एक उतार म्हणा. आनी ह्याच तुमच्या खातीर मागतलो ह्या वेळार. मोगाळा जेजू, दयाळा जेजू, कृपेवंत जेजू, आज खालतेपणी आमी सर दादले सर चेरके भुरगे तुजे मुखार उबी रावली हांव. त्याच खालतेकायेन त्याच प्रणाम साष्टांग रितीन तुका नमन करूंक आज तुजे मुखार आमी उबे रावन आसतना तूं आमचे भितर तूं ये. आमच्या घरचें दार तूं आज उक्तें कर, आमच्या मोतीचें दार उक्तें कर आनी मोती भितर आसलें सगळें डिप्रेशन स्ट्रेस आमकां निवार आनी आमच्या मोतींत शांत समाधान दी. सगळें वादळ तूं पयस कर आनी आमकां मोतीक समाधान तुजें दी. आमच्या काळजाचें दार तूं उक्तें कर. आमच्या मोतींत काळजांत कुडींत आसले हर एक ब्लॉक्स हर एक काळखान तूं पयस कर आनी आमकां उजवाड बरीत कर. मोगळा जेजू आमच्या घरांत तूं ये. कशें तूं पेद्रूच्या घरा गेलोय, ताच्या सासूमायक तुवें तापातावन मुक्त करून तिका उठयलें. कशें तूं जायरसाच्या घरा गेलोय, कशें तूं हर एका पिडेस्ताच्या घरा गेलोय, जाकेवाच्या घरा गेलोय, ताचे सांगता जेवलोय. आज म्हज्या घरा तूं ये, म्हजे सांगता तूं राव, म्हजे सांगता तूं चल, म्हजे सांगता तूं जेव. म्हाका कामाक बरी निशाणी दाखय, म्हाका बरो फुडार तूं दी. असली घुसमट गोंदळाय सगळी पयस कर. म्हजें कसलेच मानसीक ಒತ್ತಡ जायनासतना म्हाका प्रशांत वारें, प्रशांत नितळ उदका कडेन कशें एका मेरूक तूं आपोवन व्हरताय तशें म्हाका आपोवन व्हर. म्हाका नितळ उदक तूं दी, तुज्या कृपेची जर तूं दी, म्हाका बरी भलायकी तूं दी, म्हज्या कुटुंबा भलायकी तूं दी. म्हज्या कुटुंब 100 वांट्यांनी वाडाशें कर, म्हज्या कुटुंबांत 1000 वांट्यांनी तुजी बेसावां सर्गीची कृपेवंत बेसावां तूं वत. Hallelujah, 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 hallelujah. दोन्ही हात तुमच्या वयर उबारा, दोन्ही हात वयर उबारा, दादल्यानं दोन्ही हात वयर उबारा. प्रत्येक गणनाच्या पुस्तकांत 26:26 म्हणटा, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवन तुका सांबाळू. दादल्यानं एक तुमच्या तोंडांतल्या एक उतार सांगा, प्रत्येक तरान तुमची भुरगीं आशिर्वादीत जाताली. तरणाट्यान तुमी बसा, तरणाट्यान तुमी बसा. दादले मात्र उबे रावा, दादले मात्र उबे रावा, दोनी हात वयर उबा रावा, दादल्यान दोनी हात वयर उबा रावा. तुमच्या भुरग्यां खातीर एक उतार म्हणा, एक उतार म्हणा. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. कित्याक सगळी तांची सांकळ तुटोन वयताली आनी तांचो फुडार आशिर्वादीत जातलो, तांच्या भुरग्यांचो फुडार आशिर्वादीत. कित्याक तूं एक बुन्याद जावन आसाय, तूं एक खांबो जावन आसाय. दोनी हात नीट वयर उबा आनी म्हज्या फाटल्यान दादल्या व्हडा तळान म्हणा, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्पराचो आशिर्वाद, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्परान आशिर्वाद, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्परान आशिर्वाद आनी तुका सांबाळू, आनी आमकां आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू. हालेलुया. या दोन्ही हातान तुझ्या पुताक आनी धुवेक समर्पित कर. या वेळा दोन्ही हातान तुझ्या पुताक आनी धुवेक समर्पित कर. खंयचेय वायट समय सांपडूं दी, खंयचेय सांकळांत तो सांपडूं दी. ह्या वेळा तुझे एक तोंडांतले उतार सगळी तुझी बुन्याद तो जेजू घट करता. व्हडा तळा म्हणा, सर्वेस्पर तुका, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका आनी तुका सांबाळू, आनी तुका, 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 आनी तुका सांबाळू. आनी तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या भुरग्यांची बुन्याद आज घट कर, आज घट कर, आज घट कर. म्हज्या भुरग्यांच्या बुन्यादीक देवसरा हालयनाशे आज राखून वर. हालेलुया, हालेलुया. येवकरिस्तांतले जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता, तुका आराधन करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. कृपयान भरलेले समितीचे संगत आश्रय देव स्तेम फादर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. दादल्यानो एकडे येवकरिस्तान जेजू पळया, खंत काडची सोण सोडा, सदांच संतोष राया, खुशाली जया, भुरग्यांचो मोग करा. कितेंय जालां फाटल्या दिसांनी ते सगळे घडिता विसरून सोडा. सदांच सोम्या तें बळवंत राया रावा. बरो जायने तूं उदरगत्या पावल्या बरी ना म्हणिनाका. कित्याक प्रत्येक तरान प्रभोबाच्या पुस्तकांत उतार म्हणटा की तुजे जिबेच्या तकलेर मरण आनी जिवीत आसा. त्या खातीर तूं जिबेच्या अधीन मरण आनी जिवीत आसा. जिवीत जेजूक हर एक दिसा प्रोक्लेम करा. सांगा, देव तुका आशिर्वादीत करून दी. तुज्या पुता होडना कितलोय तूं तुमकां सतोवन दी, कितलोय सतोवन दी. म्हणा एकच देव तुमकां आशिर्वादीत करून दी, देव तुका आशिर्वादीत करून दी. म्हज्या मोगाचें न्हू, तुमचें एक मागणें भुरग्याची बुन्याद थीर करता. जायते पटी आमी म्हणटा भुरगीं सतयता सतयता सतयता. जावं पुरो म्हज्या मोगाचें न्हू, आज भुरगीं फ्रस्ट्रेट जावन आसा. भुरग्यांचे मदीं शिका भुरग्यां ना. विंगड विंगड रितींनी आमची भुरगीं सांपडला. आमच्या काळार एक टायप आसलो, आतांचो काळ विंगड जाला. जाल्यार जेजू आल्फा ओमेगा, जेजू अरम आनी अंत, जेजू सेम जावन आसा. त्या खातीर आज तुमचें एक मागणें तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद थीर करता. एक घडी तुमचे दोळे धांपा, एक घडी तुमचे दोळे धांपा, सगळे दोळे धांपा आनी मागा पश्चतापाच्या काळजान मागा, पश्चतापाच्या काळजान मागा. जायती आवय, आवय या बापय, आवय जायते फुडें आपल्या भुरग्यां खातीर रडटात. म्हजो पूत म्हजो मोग करिना, म्हजे धूव म्हजें मोग करी. रडा नाकात, रडा. तुमच्या भुरग्यां खातीर दुकां गळे नाकात. थोड्या विशयांत सोसून घेवन व्हरा. सोसून व्हेल्ल्या द्वारी तुमची भुरगीं परतून फाटीं परतातली आनी आशिर्वादी जाताली. आनी सगळ्या कडेन सांगिनाकात म्हजो पूत तसो, म्हजी धूव तशी ना. कित्याक तुज्या गर्भांत तुवें 9 म्हयने 9 दीस ओवयलाय, उकल्लाय. प्रत्येक तरा आज तसो भुरगो तुज्या उपराट्या रावला जावं फ्रो ओडना. आनी मुकल्या दिसांनी तसो भुरगो परिवर्तन जावन मरता पर्यंत ती तुका मोगान पळयशे. तुजो जेजू ताचें मन परिवर्तन करतालो. हो विस्वास आज तुवें दवरूंक जाय. त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकांत 23 ओळी 9 अशी म्हणटा की, आनी आवयसो जायते फुडें म्हणटा गे आनी आवयचो शिराप तांची बुन्याद हुमटून घालता. आवयचो शिराप त्या खातीर तुमच्या जिबेच्या अधीन मरण आनी जिवीत आसा. शिराप उसार नाका. दोनी हात तुमच्या काळजार दवरा. दोळे धांपा, दोळे धांपा. म्हज्या मोगाच्यान कितल्याय आवय बापायनी सांगली उतरां हांवें आयकलां आनी कितल्या भुरग्यांनी रडल्ले दोळ्यांत दुकां हांवें पळयलां. आज एकच उतार म्हणा, सोम्या सोम्या म्हज्या शब्दांनी करण्यांनी जायते पटी नाका जाल्ली उसारणी केला. सोम्या आज बोगोस, आज बक्षी जेजू, तुजी काकूत आज म्हज्या कुटुंबाचेर वताय. सोम्या तुज्या रक्तान नितळ कर, तुज्या घोवाक शिराप नाका. आज प्रत्येक नाका जाल्लें उलोवणें उलय नाका. एक घडी आज तूं आराधन केल्लो, आराधन करूंक आयलो जेजू जिवंत जावन आसा. मागा कित्याक आज जायत्या कुटुंबाक जेजू आशिर्वादीत करता. पळया आज पारगांवांत तुमची भुरगीं आसा, जावं विंगड विंगड सुवात तुमची एक मागणें तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद आज थीर करता. दोळे धांपा आनी हात काळजार दवरा. ह्या जग सगळ्या स्त्रियां खातीर ह्या वेळार विशेश खातीर मागतालो तुमी आशिर्वादीत जावच्या खातीर. जावं तुमच्या जिविताक खंत आसा, बेजाराय आसा, जायती राटावळी आसा, जावं पयशे तुमी जोडले, घोवान जोडले, भुरग्यांनी जोडले पावना, जायते टेंशन आसा, जावं विंगड विंगड समस्येक तुमी वळख जाला. समस्या आमचे कोण परिहार करता? ओनली जेजू न्हय गी. आमी झगडाला जाता गी, उसा मळजाला जाता गी, रागा रवला जाता गी, फुरफुरल्या दक्षण जाता गी ना. म्हज्या मोगाचें खालती मान जेजू मुखार घालया. जेजूस एक अद्भुत आनी अजापा आमच्या कुटुंबान करतालो. ह्याच ह्या वेळार तुमच्या खातीर मागतालो. मोरयेचो मोग केल्ल्या मोगळा जेजू, येवकरिस्तांतल्या भोव अपुरबायच्या मोगळा जेजू, स्त्रियो आनी चलयो तुजे कडेन आयिल्ल्या वेळार तांणी तुका मोग दाखयलो आनी तुवें तांकां मोग दाखयलोय. आज हांगा तुजे मुखार उबे आसच्या सर स्त्रियांचेर, चलयांचेर, आमच्या आवयांचेर तुजे विशेष आशिर्वाद तूं घाले. तांच्या काळजा भितर तूं ये, तांकां बुजवण तूं दी, तांकां मोग तूं दी. काम करून पुरो जाल्ल्या वेळार तांकां विश्रांत तूं दी. आनी अशें बेजारायन बसल्या वेळार तांच्या भुरग्यांत हावन, तांच्या घोवांत हावन, शेजाऱ्यांत हावन तांकां संतोश मेळाचो कर. आनी आमच्या स्त्रियांक कितें जाय उणें करिनासतना तांच्या अस्कतकायेंत, तांच्या चिंतनांनी, तांच्या भोगणांनी तूं सदांच रावन आपालिपात आनी जायनाशें, सदांच वादळभरीत जिणेंत आनी जियेनाशें तांकां प्रशांत तूं कर, तांकां भागेवन तूं कर, पवित्र आवय तूं कर. सांत मोनिका भशेन, मोरये भशेन तांकां पवित्र आनी भागेवंत मागण्याची मनशां तूं कर. आनी अशें संतोष भरीत, संपत भरीत जिणी जियोंक तांकां तुजो आदार दी. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान हर एक स्त्रियांक आशीर्वादीत कर, हर एक स्त्रियांचे दैवी वतय तुझ्या रक्तान नितळ कर, ताच्या गर्भाचे फळ आशीर्वादीत कर. सगळ्या पिड्यांक तुका देवा बंधना बंधन काळोखाच्या अंतराचे पदवे ताका सुटकला पळय, ताका सुटकला पळय. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे स्त्रियो तुमच्या गर्भाचेर, तुमच्या पोटाचेर हात दवरा आनी मागा तुज्या गर्भाचो फळ आज आशीर्वादी जावचें तर माग. कोणा भुरग्यांचें देणें ना, तुज्या गर्भांत ते भुरग्याचें देणें प्राप्त जावचें तर मागया, प्राप्त जावचें तर मागया. सगळी स्त्रियो तुमच्या गर्भाचेर, तुमच्या पोटाचेर हात दवर मागया वेळा प्रत्येक तरा तुज्या गर्भाचें फळ तुका दोग जाणां तेग जाणां भुरगीं ती आशीर्वादी जावचे खातीर मागया वेळा, आशीर्वादी जावचें तर माग. सम्या प्रत्येक म्हज्या गर्भाचें फळ प्रत्येक आशीर्वादीत कर. Psalm 127 verse 3. प्रत्येक तरा तुज्या गर्भाचे फळ देवाचे देणें, देवाचे देणें. आज कित्याक म्हाका जल्माली भुरगीं म्हणिना काय, कित्याक देवाचें देणें तें जावन आसा. देवान तुका गिफ्ट दिला. जावं जायते फुडें चड उणें जालां, सोड सोडया, सगळें डिलीट करया. आजच सगळें विसर सोडा, फाटीं कितें जालां सगळें विसरून सोडया आनी मागया प्रत्येक म्हज्या पडला वडता म्हणा सोम्या जेजू वडता सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हजे गर्भाचे फळ आशीर्वादीत कर सोम्या जेजू म्हज्या गर्भाच्या फळाचेर बेसावा देवाय सोम्या येवकरिस्तांतल्या जेजू ताका वायट जाता निवार जेजू वायट जाता निवार जेजू हालेलुया हालेलुया सोम्या जेजू म्हज्या गर्भाच्या फळाचेर देवसराक अधिकार ना देवसराक अधिकार ना सोम्या जेजू म्हजे गर्भाचे फळ उदरगते पावो दी उदरगते पावो दी hallelujah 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 वडता hallelujah hallelujah आणि वडता हालेलुया हालेलुया दोन्ही स्त्रिय वयर बरा म्हज्या पटला म्हणा हालेलुया हालेलुया येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू आणि वडता येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या म्हज्या गर्भाचे फळ स्त्रियांच्या गर्भाचे उदरगते पावो दी उदरगतीचे फळ उदरगते पावो दी उदरगतीचे फळ देवसरान म्हज्या भुरग्याक हात लायनासतना तुझ्या रक्तान ताका नितळ कर hallelujah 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 hallelujah. येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणटा आसतना त्या सोम्याक सांगा सोम्या हांव एकलो वचना तुवें म्हज्या सांगाता येवंक जाय तुवें म्हणलें आनाता बरें सोडिना म्हणलें हांव एकलो वचना तुवें म्हज्या सांगाता येवंक जाय म्हणया येद्या व्हडा येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमो करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपाबदला नव्यो रिती आदारा सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशें बापाक तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पुर्वी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्या हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमे नावाडता. आमेन. Subscribe to our channel and hit the bell icon to never miss an update. Like our videos to show your support. Share them with friends and family to spread the word.